तशें कोणा आतां भायर काम करता आमचे, ते घरा रावना म्हणपा जायना. ते पोटा गेले, येतले ते परते. येतले आनी मागीर तेंकां घर ना जातलें. घर ना मागणी ते फॅमिली मेंबरूय पोटा लागून भायर हय, आयले. तेंकां तेणीन घालपा जाय तितून. ते भाशेन आहाय म्हण. ते गांव सोडून वचनाय. गांव इकून वचनाय, घर इकून वचनाय. हय. कोण इकून वयताय तेंकां कळ्ळ्यार जाता. पूण जे पळय आहाय तेंगे आसपा जाय. तुम्ही सर तुमच्या एक्सपिरियन्सानसून मातशे जे लोक आसा बाकीचे तेंकाय गोंयकार आसा तेंकाय मातशे हें करपाक जाय कितें फुडें काडपाक जाय, की बाबा खरेंच गांव आमचे आमकां राखपाची गरज आसा. हेतून पळय असले प्रोटेस्ट आसता तेतून जर तुमकां दिसता पळयलां आसतलें तुमी की चड यंग जनरेशन दिसना पळय. सो तुमी तुमच्या हे माध्यमांतसून यंग जे तरणाटे आसा आमचे तेंकां मातशे फुडें सरपाक आव्हान करचें अशें म्हाका दिसता. कित्याक ह्या सद्याचे यंग जनरेशन आहा ते मोबायलान सोशल मिडिया, मोबायल, रील्स असले हेतून जावं खेळान वयता ते ओके आसा मानता. पूण खेळ आसपाकूच जाय. पूण हे जे पॉलिटिक्स आसा ते तेंकां खेळान बिजी दवरल्या. व्हडले टोर्नामेंट दवरप, थंयसर व्हडले पयसो हे करप. मागीर ते हांगासर पळोवपाक शकना. गांव वाचोवपाक टायम कोणाक ना पळय तेंकां बिजी दवरल्या थंयसर. सो तुमी ह्या माध्यमांतसून म्हाका दिसता की तुमी एक यंग जनरेशनाक फुडें काडपाक एक दोन हे सांगचे कहे. ना आज आमी येता आसतना हिंगा तेंचे उलोयन येयलय. हे तो भुरग्यांगे मुवमेंट आसपा आतां सगळें डेव्हलपमेंट म्हणटा. चड डेव्हलपमेंट जालो. डेव्हलपमेंट. भुरग्यांगे आतां पयलीं पेरंट्साचो मातशें हें आहा. कित्याक हय. भुरग्यांक फुडार जावपा जाय म्हणटा ते. कितें जाता फुडार जावपाक जाय. कित्याक आपणाचे भुरगे वयर सरला कोणा नाका. बट आतां हिंगा दोतोर जाता हें जाता तें पूण हॉस्पिटल कितलें कोणा दोतोरां सिरियस मेळटा, कोण आतां व्हडलें शिकल काम मेळटा. ताका 10-12 हजारां पगार जाता. कितलो शिक तूं, कितलें हें कर. सॅलरी ना कांय ना. खंय वचोन करूं पडटा. हय. ते भाशेन हें डेव्हलपमेंट म्हणटा तें डेव्हलपमेंट तेंच जाता कोण डेव्हलपमेंट आपलो करता ते तेच सगळं. आनी तेच पयशे तेंच पयशे जाता. गरिबां जायना. तेका लागून तो एक प्लॅन जाय गांवांन. दाखयत जाल्यार आतां हे भोटान दाखयला. तेंगे भुरगे आहाय ते आमच्यान सांगपा जायना. कित्याक आमी दुसरी गांवचे. एक गांवां एक भाशेन हें आसता. आनी जाण एकलो तो गांव जाण एकल्या व्हडलो आसता. तो प्लॅन तेणें पयलीं करपा जाय बाबा आमगे गांवां कितले भुरगे शिकलो आहाय. तेंचे पासून आमी कितें करया, कात करया सगळे पयले प्लॅन करपा जाय. ते गांवां एक हें आसता विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी म्हूण आसता. आतां बायडोसाठी पांचवाडा न्ही ते ग्रामसभा काडटा. हय. ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आतां सांगिल्लें ते भाशेन तेजे डिपार्टमेंट दुसरें आनी आमी ऑटोनॉमस बॉडी. आमकां ते हेजी बी लागना ग्रामसभा लावता. ते ग्रामसभान पावर एसर्ट करपा जाय गांवकारी हे म्हूण. तेणी केल्यारूच ते मुखार वयतले आनी सगळे एकठांय रावपा जाय. एकठांय रावल्यारूच ते भितले.